Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for Repeaters Medical Badge for NEET 2022. Today, Hindu, Twitter, voluntary guides, And joy of tourist Twitter, तेकोण येतारो तुम्ही म्हणजे क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान आता हिंदू झालो जाल्यार ताका सांगप हांगासर ओल्ड गोवा चर्च आसा ती इएन टेंपल आशिल्लें हांगासर हो सांत फ्रांसीस झेवियर आसा तो लायफ न्हू ताका वॅक्सान केलेलो आसा अशें म्हणजे हे भाशेन मिसगायड करप टुरिस्टांक आनीक परत धाडप आयज हें चलता मोर दॅन डझन असले वॉलंटरीली थंयसर भोंवता गायड्स म्हणून आनीक मिसगायड करता आमी जायत्या जाणांनी आयतोणान आयकलां म्हज्या कास्ट मनीस जो एक टॅक्सी भाडें मारपाचो मनीस थंयसर वचोन ताका पासून तेणी अशें विचारून ताका परत धाडपाची तेणी हें केली सी इट इज पार्टी Party has to have such people in party. Then only things will move. Now I told them, they've only been there more than a decade now. So the personal, see, he should understand when things are not moving ahead. Okay, you should step down. No, things are not happening. Give it to somebody else. That's what the observer had come here, Mr. Clyde. He came here, he said quite some time. I told him, things are not moving. Then you have to decide. 3 days ago, he was Manoj Parab. Manoj Parab was 3 days ago, Facebook had post. विचार करूं येता पूण आमच्या रिलिजियस लिडरांचेर अशे पोस्ट घालप आनीक लोक कोण इंचारना पुलीस खातें इंचारना बाबा कितें जाता आयज तुमी पयलें आसतले आनी सबंद गोंया मानून घेतले जे आमचे कॅथलीक भाव जितले आसा भायल्या शहरान आसा ते आरजी म्हणून तेको दिलो आनीक लाखांनी तेका डोनेशन काडलें घरचो घराब्यान तर 10 लोक आसा तितले दोग जाण तेंचे लंडनाक आसा लंडनाक सर फोन करून सांगता बाबा हे फावटी तुमी आर्जीच्या संगाताक रावा म्हणून आर्जीक वोट मारा म्हणून मारले बरें आसा पूण आयज आमचे हे सगळे लंडनाक खूंय भायर म्हणजे देशान आसा ते ओगी आसा जे सगळे फेसबूक हिरो आसा ते कोण उलयना आयज म्हाका दाखोवपाक जाय हे सगळे आमचे गोंयकार भायल्या देशान आसा तेका सांगपाची गरज आसा बाबा आयज हो मनोज परब हिंगा फेसबुकार अपलोड करता वन प्रिस्ट हू इज रोमिंग ऑल ओवर गोवा टू टेल द पीपल वी आर आरएसएस हीज लायफ वील एंड बट ही वोंट एबल टू प्रूव इट असले आतां म्हाका कळोंक जाय बाबा कोण आमचे पादरी भाव भोंवता दे हांव लिडर आमचे रिजनचे लिडर आयकून घेतले आख्खे गोंयचे परिचय खबर आसा जेन्ना सांत फ्रांसीस झेवियराचे फेस्त जाता 3 तारखेर डिसेंबराचे तुमी पयले आसतले सगळे पॉलिटिकल लिडर्स सगळे आमदार आसा ते फुडल्या बांकार बसलेले आसता फेस्ताचे परगटणी आतां जे येता गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ता दिसाक मिसाक आसता ते खरेंच बरें आपले मन साफ धरून खरेंच आमी गोंय साहेबाक सांत फ्रांसीस झेवियर हे फेस्ताक आमी मानता मनानसून येता ओ अशेंच लोकांक दाखोवपाक म्हणून येता ते लोकांक कळपाक जाय
आम्ही दुसऱ्या देवाचेर उलयना, पूण जे आयज आमच्या देवाचेर उलयता, आमच्या रिलिजियस लिडराचेर उलयता, ही गोश्ट मातूय सारखी ना. त्या पासत म्हाका आयज आमी कंप्लेन दिल्या उपरांत हेजेर सरकारान कशी कशी कारवाय केली, पुलिसांनी कशी कारवाय केली, ताका आपोवन सांगलें, विचारलें, कित्याक आयज तर ताका असोच तर सोडून दीत. सुभाष वेलिंगकाराक असले आनीक 100 उत्पन्न जातलें.